सुरवातेक आमी गीत घेवया एफो. आपयल्या म्हण आमकां भुरग्यांक तुज्या इपोवेत मेसाचे बेटीक दोनया वैरू बारू आमची गरीब कालसा आय सुखा दिता कोतकोती दारगा आमी चोरलान तूं देव सरपत वेदा बियोन पड मोगान आयल्या ह्या वेळा पायकूर किरकोळ कालसा आमची दया दियोन तुका एक मोगाचो नमस्कार. ह्या मिसांत आमी दोमिंगो सुजे मिरांदा हाका देवाच्या राज्यान सासनचो विसो मागता. तशेंच वावर केल्ल्यांक आनी जिवन गेल्ल्यांक एपीच्या कोरांतले तांकांय देवाच्या राज्यान सासनाचो विसो आमी मागता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, आमी दुसऱ्यांचे कातीन भितर सरप म्हळ्यार आमी दुसऱ्यांच्या सुखांत दुखांत वांटो घेवप आनी असली जेन्ना आमची चाल जाता तेन्ना न्हयच आमी दुसऱ्यांक समजूंक पावता पूण आमीच कोण ती आमी आमकांय ओळखूंक शकता. देवान असलीच चाल दवरली आनी जेजूक आमचे चडशीं मनीस रुपान धाडलो. हे तरेन देवूच मनीस परिस्थिती समजूंक आनी मनीस परिस्थितीन वांटो घेवंक. जायते पावट आमी ह्या देवाक जो आमचे भाशेन येयलो ताचे सगळें आमचें काळीज उगडून आमचें मन उगडून आमच्यो गरजो आमची देणी आमची मागणी आमी देवा फुड्यान घातल्यान आनी तेच बरोबर कुशालकाय आनी सुखा वेळार आमी ताका दिन वाचला. देवाक जाय आमी हे तरेन जियेल्ली. असली आमची चाल ओळखून आमी देवाकच दिन वाचुया आनी जायते पावट घोडे आमचे असोकतायेक लागून आमी पडल्या बी आमी दुसऱ्यांक समजुचे सुवातेर आमी तांचेर फळमरणां मारल्यात नीत केल्या. असले आमचे चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षवणी मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाचे आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या वतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागेवन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी ताचे भोंवती आमी सगळीं जमतल्या ह्या विशीं
तुमचे लागीं आमी मागतां तें हें. सोमयाचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणें बाकीत केलें जाल्यार, वो हांवेंच अशें म्हणलें वो बरोवन धाडलां म्हूण कोण कोण सांगीत जाल्यार, तुमचें मन सोंपेपणी घुस्पोवंक दिवं नाकात, वो तुमी आकांतचें न्हय. तुमकां कोणेंच कशेच भाशेन फटोवंक दिवं नाकात. आमी तुमकां परगडटल्या शुभ वर्तमाना उद्देशीं आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यात. म्हणटच बाबा भयणीनो, थीर रावात आनी जावं तोंडी जावं चिटी वरवीं आमी तुमकां शिकयल्यात त्यो रिती चाली घट दवरात. खुद जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो मोग केला आनी आपले कृपेन आमकां सोरो नासलेलो धीर आनी थीर बरवसो दिला तो देव आमचो बाब तुमच्या काळजांक धीर दिवन आनी सगळे तरेच्या बऱ्या कोरण्यांनी आनी उतरांनी तुमकां थीर आनी घट करूं. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. सगळीं म्हणुया, संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब, संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. स्वर्ग सगळो आनंद भोगूं उल्हासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गुणगुण. जबाब, संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरगटूं आनंद बरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगटूं कुशाल बरीत. जबाब, संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. मुनसुबी प्रितुमेची सगळी नीत संवसाराची पर्जांची करूंक जोडटी परमेश्वर पळय येता. जबाब, संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. उद्गाराक उबी रावया. जय सर्वेस्पोराक जय जय, जय सर्वेस्पोराक जय जय, जय सर्वेस्पोराक, जय सर्वेस्पोराक, जय सर्वेस्पोराक जय जय. देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत, तें काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारखिता. जय सर्वेस्पोराक जय जय, जय सर्वेस्पोराक जय जय, जय सर्वेस्पोराक, जय सर्वेस्पोराक, जय सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबीं आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हणे, दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचें कोठा. परथेलांव आनी शेपू आनी जिरें असल्यांचो दावो वांटो तुमी दितात, पूण समूर्तीचे उदीक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत, काकूळट आनी विस्वास हें तुमी सोडून दिल्यात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले, पूण ते तुमी पाळूंक जाय आसले. 1000 जळारी गाळून काडटात आनी ऊंट गिळटात असले कुड्डे फुडारी तुमी. दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचें कोठा. तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा तें तुमी नितोड करतात आनी भितरल्यान तुमी नागूण आनी पोजडपणान भरल्यात. आरे कुड्ड्या फारिसेवा, भायल्यान आसा तितलेंय नितोड जावच्याक पात्रां आनी ताटां भितरलें आसा तें पयलें नितोड कर रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे.
भावा भयणीनो, जे कोण वावर करतात, कितलींच वर्सां वावर केले उपरांत आपूण केन्ना बसपागारी जातलो, रिटायर जातलो, ही वाट पळोवन आसतात. आनी वाट पळोवन कित्याक रिटायर जातूच बेगीन उठून वचपाचो हो भार उणें जालो, घरा लागीं मातशें शांत जातलो, विसव घेतलो, असलीं मनां, असलीं चिंतनां मनांत येतात. अशेंच कितें तेसोलोनिकेचे पुर्जे मदें क्रिस्ती बावार्थ्या मदें घडटालें. आनी तांकां जबाब दिवन आयचें पयलें वाचप जें आमी आयकलां, तातूंत भाग्यून पावलो ताका निरोप दिता. वायू लोक शांत जाल्लो, ताणें आपलीं शेतां पाळ दवरलेलीं, थंय कोसूंक ना, नवें कांयच रोवंक ना, कित्याक तीं रावतालीं जेजू नवें येतलो. आनी भाग्यून पावलो तांकां म्हणटा, आमी अशीं बसपागारी कशीं रावपाचें ना, कित्याक आमचें जिवीत जेजू येतलो तेन्ना आमी देवाचें राज बांदून तयार जाल्या हे तयारींत वा हे संपूर्णायेंत आमी ताका मेळूंक जाय. जेजू येतलो पूण तो केन्ना येतलो तो आमी नकळो. आनी हाका लागून आमी आमचो वावर करूंक केन्नाच थांबचें न्हय. देवाचें राज बांदपाचो वावर ताणें आमच्या हातांत घाला, आनी हें राज संपूर्णायेक पाव मेरेन आमी हो वावर थांबोवंक जायना. जेजून ताची सुरवात केली आनी हाची संपूर्णाय आमच्या हातांत दिल्या. ही संपूर्ण करूंक आनी संपूर्ण जाता तेन्नाच जेजू येतलो आनी तेन्ना आमी ताका मेळटल्या. आनी देवाच्या राज्याची संपूर्णाय आमी कशी सोदतल्या? शुभ वर्तमानांत आमकां मेळ्ळा. फारिजीव आनी धर्मशास्त्री फकत दुसऱ्यांची नीत करताले, नाका त्यो वस्तू बारीक बारीक मेजून तांचे वेल्यान दुसऱ्यांची टिका करताले, तांकां बोटां दाखयताले. पूण जेजू म्हणटा, आमी न्याय नीत करूंक, दुसऱ्याचो काकूळती वच जावं, हें अदीक गरजेचें, हें तुमी विसरल्यात. आनी जेजू म्हणटा, हांवेंच तुमकां शिकयलें अशें न्हय, हें आमच्या कायद्यांनी, आमच्या उपदेशांनी हें आसा. आनी हातूंतल्यान चोरी शिकूण आसा ती पाडूंक आनी तातूंतल्यान हें देवाचें राज बांदून येवंक ही आमची व्हडली जबाबदारी. जेजू येवच्या आदीं उपदेश आयले, मुइजेसा वरवीं ते मेळ्ळे. ते जर उपदेश पुर्जेन संपूर्णायेन पाळलेले, जेजू आयलो तेन्ना देवाच्या राज्याची संपूर्णाय मेळपाची. तेन्ना तांणी चुकयलें आनी तें आज आमकां दिलां. आमी तें संपूर्णायेन पाडूंक आनी देवाचें राज आजीर करूंक. आमी देवाच्या राज्याची वांगडी कशीं, जेजूचींच भावां भयणां कशीं जबाबदारेची जावन हे देवाच्या राज्या विशीं आमी वावरुया. दुसऱ्यांक समजूंक, दुसऱ्या सोबें काकूळती जावं, दुसऱ्या सोबें मोगाड जावं. आनी हे चाली वरवीं आमी देवाचें राज जियेता, देवाचें राज बांदता आनी खरेंच देवाच्या राज्याचे वांगडी कशें आमची चाल जाला. हेंच तेणें आयच्या दिसाक आमकां आमी मागुया. आमी गीत घेवया C6. बागेंतल्या फुलां मदें, रानांतल्या झाडां मदें, कुडींतल्या दातू मदें ईश्वरा सोदले देणे. जेजूच्या काळजा सोबे भेटयता काळीज म्हजें. जेजूच्या काळजा सोबे भेटयता काळीज म्हजें. म्हज्या भावा भयणीनो, हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता दसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका.
हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा एकेच बोली वरवीं आमकां तुजी आपणाली पोरजतवेन करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व कड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची सगळी सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणांत आम्हा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैबान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळ्यो रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यान शास्त्रीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन परगोडटा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बळ्या तुज्या वैभवान उंचसर्गींत तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, उंचसर्गींत तुका सय सय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे कसो समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी शासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारयतलें. हे म्हज्या उगडासा कुरात. आमी तिसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूढ परगट घेया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्योन दौरून दिता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा,
सर्वंदनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना आमेन. जेसू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवले प्रार्थना दीर्घ घेऊन आम्ही बरोबर म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान ओतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोत की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें धरून जाताक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान येरोगोता मिशंग बेथा ती आमची जोडटे आनी कासाळी नासा, पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अकोती. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D15. जेसू म्हाका तुजी गरज, तुजी गरज, सुखी जमनीक जशें उदक, जशें उदक. उज्या दिव्याक पोल बिसलेचे, पोल बिसलेचे. यंत्रांक चलूंक बळुबेचे, बळुबेचे. तुझी पुकार मागना जिवीत, डबल जेसू आनी पदवी. तुझी पुकार मागना जिवीत, डबल जेसू आनी पदवी.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमचे पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय. की आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे आड मागणें. सर्व पदवेदारांनी काकलुचारा देवा, तुजे आखे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतले बासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कनवळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पूत विनंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पिकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवून हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायन उसवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया इवान. आमची बोरी रात सोम्या आनंद आमकां हालेलुया. आमची बोरी रात सोम्या आनंद आमकां हालेलुया. सोम्या गोतो गोवा मुद्रो सोर्गा उंडो बापान दिलो ओसोक तांतो गोटाय दिलो पेडे सातू वोक्ता पेलो. आमची बोरी रात सोम्या आनंद आमकां हालेलुया. आमची बोरी रात सोम्या